in association with Goa Tourism Department, in association with Marga Municipal Council, 2024 हो कार्निवाल आमच्या अध्यक्षान सांगले त्या प्रमाणे आयताराक 11 तारखेक सुरू जाता. खरें म्हळ्यार ओरिजिनल कार्निवाल फाल्यांच्यान पणजे शहरांत सुरू जाता. मडगांवचो कार्निवाल 11 तारखेक सुरू जाता. रूट एज युजल लास्ट इयर जाल्लो, म्हणजे होली स्पीड स्क्वेअर टू मार्गांव म्युनिसिपल काउन्सिल. प्रोग्रामाची रूपरेषा आसा पयली दिसा कार्निवाल फ्लोट परेड्स, सेकंड डे म्युजिकल प्रोग्राम, म्हणजे फक्त 2 दिसाचो प्रोग्राम दवरला. तातूंत सिनियरांक फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आसा न्हू सिनियरांक सिनियर फक्त ज्या जुनियर बिनियर आमी चडशे लास्ट इयर 1-2 कोण पार्टिसिपेट आयिल्ले जुनियराचे, म्हणजे आनी एग्जामी आशिल्ले कारणान ओन्ली सिनियरांचोच दवरले कडेन आसा. ट्युरिजम डिपार्टमेंटान डायरेक्शन दिल्ले ते प्रमाणे ट्युरिजम डिपार्टमेंटान आनी ट्युरिजम मिनिस्टरान चडशें डायरेक्शन दिल्ले कडेन आसा की जाता तितले लोकल जे ट्रेडिशनल गोंयकारांचें जें ट्रेडिशन आहा ताजेर आमी चड फोकस दिवपाचें, तांकां चड एंटरटेन ते फ्लोट्सांक चड एंटरटेन करपाचें. आनी म्हाका सांगपाक खूश भोगता म्हणून गोंया भितर आनी खास करून फाल्यां पणजे आनी पोरा मडगांव इंडियन नेवीचो एक आकर्शक फ्लोट, जे इंडियन नेवीचे सगळे सोल्जर्स, हो आमी फ्लोट मुद्दामून किंग मोमो जे मुखार घुमटवादक आसतले गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री, तशेंच गोंय राज्याचे ट्युरिजम डिपार्टमेंट मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय, नावेलीचे आमदार उल्हास नायक तुळेकर, मागीर एक्स MLA फातोडेचे दामू नायक, मिनिस्टर आलेस सिकेर आनी अदर मंत्रीगण सगळ्यांक आमी आमंत्रण दिल्ले कडेन आसा. आमचे कमिटीन खास करून अंदू सगळे डिपार्टमेंटांनी आमंत्रण आमी पर्सनली 2 दीस पयलीं आमंत्रण इन्विटेशन दिल्ले कडेन आसा. सगळे ऑफिसर्स जांकां आमी हो मान जो आमी सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर जावं PI धरून जावं SC धरून जावं SC धरून जावं सुपरिटेंडिंग इंजिनियर सगळे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट PWD हेल्थ ऑफिसर सगळ्यांक आमी इन्विटेशन दिल्ले कडेन आसात. हांव कमिटी तर्फे तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता सगळ्यांनी मुजरत येवचें. आनीक खास करून एक आकर्शण आहे इंडियन नेवीचो फ्लोट, जे व्हडली इंडियन नेवीची बोट आनी तांचे सोल्जर्स इंडियन ओरिजिनल ड्रेसान सोल्जर्स, ते किंग मोमोचो मेन फ्लोट आसतलो. किंग ताचे फाटल्यान फर्स्ट फ्लोट तो आसतलो. आमी तसो अरेंजमेंटूय केले कडेन आसा की ते सगळे लायव्ह परफॉर्मन्स जे इंडियन नेवी कशे देशा खातीर आपले सर्वीस करता एन लायव्ह डेमॉन्स्ट्रेशन म्हणून नवो एक लायव्ह डेमॉन्स्ट्रेशन तुमचे मुखार पळोवपाक मेळटलें. आनीक इंडियन नेवीचे ते नेवीचे तांचे डिपार्टमेंट चीफूय कोण येतात, आमी तांकांय आमंत्रण दिल्ले कडेन आसा. काल हांव तांचे कडेन ऑलरेडी उलयलां, सो तांकांय आमी ह्या आमंत्रण दिल्ले कडेन आसा. आनी खरें अत्यंत बरी गोष्ट आसा नेवी काम तांकां काळजांतल्यान देव बरें करून. कारण जें कितें नेवीन चलता तें हें आज एक फाल्यां ते फ्लोटाक पब्लिकाक दाखयतात, जे कशे तरेन नेवी काम करतात, कशे तरेन हें करतात. अशी ह्या सगळे कार्निवालाचें आदर्श आसा. म्हणजे सगळे कलीग कावन्सिलर्स आसात हांगा बशिल्ले कडेन, तांकांय सगळ्यांक येवकार दिता. आनीक टोटली आमी एक डिफरंट प्रमाणे म्हणजे सिटींग अरेंजमेंट पसून आमी सगळें डिफरंट केले कडेन आसा की कोणाकच आमी आनी खंयी कितें आमकां आनी कितें चुकता जाल्यार हांव मागता कोण सगळ्या आमच्या कलिग्सा कडेन कावन्सिलरा कडेन कोणा कडेन आमी खंय तरी आमची कमी त्रुटी उरता ही सांगची आमकां. आनी अजुनूय आमकां फाल्यांचो एक दीस मेळटा, आयचो दीस मेळटा, फाल्यांचो दीस मेळटा. आमी कितें कार्निवालांनी कितें बरें करूं शकतात हें सगळ्यांनी. कारण कशें आसता खंयची एक गोश्ट करता आसतना फाटीं फुडें कितें चुकताच, कितें बरें फाटीं फुडें जातात, चूक दाखोवन दिवप आनी करप हें करतना महत्वाचें. आनी तुमकां सगळ्यांक प्रेसांक येवकार. तुम्ही म्हणला न्हू आतां ट्युरिजम मिनिस्टरान सांगिल्लें लोकल ट्रेडिशन आहा कार्निवालाचो तेजे स्ट्रेस करून, सो कित्याचे स्ट्रेस करून घाली तुका? तो कितें म्हणटा ताणें थंय ट्युरिजमाची मिटींग आशिल्ली पळय 4-5 जाण थंय कमिटी काडिल्ली न्ही. आनी म्हाका दिसता आमचे लोटले ते हें आसा पळय बीग फूड ताजो ओनर आशिल्ले 4-5 जाण, म्हणजे दोज हू आर अ प्रोफेशनल इन दीस फील्ड. ते म्हणटा की गोंयचो ट्रेडिशन की अत्यंत आतां गोंयांत पळय, गोंयांत आमी काजूचो सोरो काडटात, गोंयचो रेंदेर माडार चडटा, सूर काडटात. आतां आडसर काडपाक वयर मनीस माडार चडटा. हें आतां काबार जायत येयलां. म्हणजे तुका आतां माड खरें तुजें रॉकी तुजेंच माड आसा जाल्यार तुका पाडपी खूब कमी मेळटा. सो
गांवची अस्मिताय, गोंयकारांचे जे आमी जे पयलीं जगताले गांवची अस्मिताय. आनी गांवांनी अशी पयलीं परंपरा आशिल्ली की वाड्या वयले सगळे 10 जाण बायले एकठे जावन शेजारच्या रानाक वताले. सगळे दनपारची ती भुती कमरेक लावप आनी रानाक वचप आनी लांकडां मारप, लांकडां वर तकलेर मारून हाडप. आनी हें तर आयचे हितून आशिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता हें कितलेशेच आमी प्रमोट करपा जातालें. जे अशें लोकल ट्रेडिशनल फ्लोट नॉर्मली कशें जाता कार्नवाल म्हणटकीर सगळे म्युजीक हें तर वेस्टर्न म्हणजे हें चड जाल्लें दिश्टी पडटा. म्युजीक बँड हें मॅक्झिमम आमी तर जवळ जवळ 10 काय 12 कितें ऑलरेडी आमचे कडेन फॉर्म एंट्री येवन गेल्यात. फॉर्म व्हेल्या एंट्री तांकां आमी सांगता तितल्यार तुमी फोकस करात कितें ट्रेडिशनल तुमच्या फोटान कितें मेन एट्रॅक्शन दवरपाचें. तातूंतल्यान हें प्रामुख्यान नेवीचें म्हाकाय तांचें बरेंच लागलें. तो नेवीचे मनीस म्हणजे आयिल्ले पणजे काल मेयराक मेळ्ळा ते रोहीत मुसराचो मेळ्ळा. म्हणून आमकां विचारलें तुमी कशें करता. ते म्हणल्यार लायव्ह म्हाका ताणें थोडे व्हिडिओ क्लिपिंग्स धाडले. खरे नेवीचे जे सोल्जर्स आसात पळय दे वील परफॉर्म ऑन द रोड संडे. सारको कितल्यांक स्टार्ट जाता 3:30 अशें म्हणलां. मागीर हाफ एन ओवर कित्याक तो म्हणजे वॉच चड आसता. प्रायज मनी सगळो ऑफिशियल आमी तातूंत चेंजीस फाटले उबे राव. प्रायज मनी सगळो ऑफिशियल तो विथ गव्हर्मेंट ठरयला पळय सगळो. कार्नवालचे हांव तुमकां सगळ्यांक म्हजे कलीग कावन्सिलरांकूय सगळ्यांक म्हाका प्रेसिडेंट केला मग कार्नवाल कमिटीचो देव बरें करूं म्हणटा. आमचो कार्नवालाचो फ्लोट 11th जातलो 11 तारखेर आनी 3:30 स्टार्ट करतले टू होली स्पिरीट टू म्युनिसिपालिटी स्क्वेअर. आनीक सेकंड डे आमचो म्युजिकल शो आसतलो 12 तारखेर सांजचो 7 o'clock. आमचो कार्नवाल सगळो म्हणजे आदलो तेंपाचो जावपाक जाय. आमचो आंतीक आदलो तेंपार कार्नवाल कशें ते भाशेन कार्नवाल जावपाक जाय. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.